नाव स्टेला डिसोजा माय बॉम्बे थावन आयिल्ले हांवें इच्छून तुमकां हांगा रिट्रीट करता म्हूण सांगून ह्या रिट्रीटीच्या पयले म्हज्या भयणीचीं दोन भुरगीं आयलीं आनी तीं म्हणालीं आंटी तुवें रिट्रीट करूंक आमकां संदेश आयला हो ह्या भुरग्यांचो संदेश हांवें कसो आयकूंकसो म्हाका अशें भोगलें पूण देव तांच्या मरिफात उलयता जाल्यार हांवें खाली तिकेन घेवंक आसा कित्याक हांव थोड्या दिसांक लागून आयिल्लें आनी वचूंक तिकेट हाड पुता म्हणटा आसतना तें हें सांगता हो जेजू आतां हांव कितें करूं म्हाका एक ताळो मतींत आयलो मागीर तूं तुका रिट्रीटाची गरज आसा त्या खातीर हांव रावलें आनी ह्या रिट्रीटेन म्हाका जायतें शिकोवंक मेळ्ळें देवाच्या उतराची खरी समजणी आनी देवाचो मोग आमी कसो करचो काळजान थावन आमी कशें देवाक उलो मारचें आमी जायत्या पटी मोतयेन उलो करता आनी काळीज खंय दवरून तोंडांतच उलयता हें सगळें आमकां समजनातलें पूण ही समजणी आमकां म्हाका बरी थरान म्हाका ही समजणी ह्या रिट्रीटेन दिल्ल्या पाद्रेबांक आनी शिकोणदारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा सांगता जेजू की हांव आर्गां दिता आर्गां तुका समया होगळाफ तुका समया आसतो की तुका समया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया